सब स्टैंडर्ड इसमें डाला है, फिर वो नीचे जाए। उसके लिए तुम अभी इस पर हाथ डाला, उसमें सब स्टैंडर्ड डाला है। भरून वरता ते तुम्ही पळयला हितून JCBन घालून परत आम्ही विचारते असले मटेरियल तेणी हांगा घातला आनी मागीर ताजेर ताजो पिठो केला आनी मागीर ताका वयल्यान ताणी सिमेंटाचो हेजो केला। हे काम दिलीप बिल्ड पासाचे कॉन्ट्रॅक्टर व्हडलो नॅशनली फेमस कॉन्ट्रॅक्टर हे तो म्हणून मस्त गेल्यान कसली फटींग म्हणून करता। गोवा वेल्ला आनी आक्षी हाजो जो एक बायपास आसा ताजो सर्वीस रोडा कडेन आसा आनी वयल्यान हायवे वयता, फ्लायओवर वयता आनी ह्या दिसांनी सद्या हांगा काम चालू आसा जे फुटपाथ कन्स्ट्रक्शन ताजो कुशीचो चलता आनी सकाळच्यान जर आमी पळयलें आमचो एकटो जागृत नागरीक हांगा आयिल्लो ताणें पळयलां आतां जर तुमी पळयत जाल्यार वयर जो ताणें हें घातला कॉन्क्रीटचो ताजे पोंदां जे पळय ताणी मटेरियल यूज केला पॅकींग मटेरियल म्हणून तो अक्षरशः जो कन्स्ट्रक्शनाचो भायर काडून उडयल्लो पयलींचे कन्स्ट्रक्शनाचो जो मटेरियल आसा तो यूज केला आनी जर तुमी पळयत असले मोठे मोठे फातर हे असले जे आसले ते सगळे हांगा यूज केल्या आनी हेजी स्ट्रेंथ कितें आसलेली कोण तरी म्हाका दिसता PWD वा कोण नॅशनल हायवे कोड पळयता आनी हे कशें सर्टिफाय केला आनी हो सगळो पोंदां घालून ताजे वयल्यान ते फक्त एक हो लेयर मारता थंय रॉबल ना कांय ना युजली रॉबल आसता सो हे जर तुमी पळयत सकाळी जेन्ना नोट केले आमच्या एका बऱ्या जागृत नागरिकान सांगता न्यूजच्या थोड्या वेळान आतां ते म्हणून ते काडपाक लागले जर तुमी आतां मुखार येवन पळयलें जाल्यार मोठे ते काडपाची तेणी तयारी सुरू केल्या हांवेंनी मागीर हे व्हिडिओ जो सकाळी म्हाका मेळटा हांवें फॉरवर्ड केले PWD इंजिनियराक केल्यात प्रेसाक केल्यात पूण अक्षरशः असली लूट म्हणजे नॅशनल हायवे व्हडले कन्स्ट्रक्शन आनी कितें सांगता आनी पळयत जाल्यार हे असले सब स्टँडर्ड मटेरियल हे पोंदां वापरप तेजे वयल्यान हो लेप घालप आनी हेजेर कोण कारवाई करतलो कोणें हेजेर लक्ष दिवपाचें हांगा PWDचो कोणूच नासता थंय कुशीक थंय फुडें हॉट पिक्सिंगूय चालू आसा पूण अशें जर म्हाका दिसता आसत जाल्यार अक्षरशः जनतेचे पयशांची लूट आसा आनी ताका लागून म्हाका दिसता हेजेर एक्शन ही घेवची पडटली आनी हांगसरले स्थानीक आमदार सरपंच आनी बाकीच्या लोकांनी हेजेर लक्ष दिवंक जाय आनी हे विचारपाक जाय आनी कॉन्ट्रॅक्टराक हेजो जाप दिवचो पडटा। कोण आहे रे क्या डाल रहे हैं नहीं तो वो निकाल रहे हैं लेकिन वो क्यों डाला किसने बताया अपने डालने के लिए बताया सर वो उस साइड डालना था वो इधर लाके वो डालना। अरे नहीं ऐसा ये लूट होता है ना तुम उस साइड डाला वहाँ डाला ऐसे कैसे हो सकता है बाद में ये आप बिल भी क्लियर हो जाएगा नीचे क्या है टूट जाएगा ना ये इतना बड़ा फ्लाईओवर क्यों बनाया है नेशनल हाईवे तुम ऐसा करता है तो तुम्हारा कंप्लेन हो जाएगा ना अभी हमने अभी कंप्लेन दिया है एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को ये सब पूरा निकालना पड़ेगा आपको आप कॉन्ट्रैक्टर है लेबर सप्लाई कॉन्ट्रैक्टर कौन है इसका कॉन्ट्रैक्टर कौन DBL इतना बड़ा और ये ऐसा घटिया काम कर रहा है सर आता पळय जाल्यार तो पळय DBL जे ह्या लोकांनी हो आपलो जो पूल आनी हे बांदला रस्तो हो व्हडलो आसा हायवे ते DBL जे हे काम म्हणजे आता हेणी रस्त्याक कितें केला आसतलें ते पळया तुमी एक सादें फुटपाथाक तेंका पोंदां पॅकींग ना रॉबल ना कांय ना आनी यूज मटेरियल तो आतां तांकां पूण तेवटेन खंय तरी उडोवपाक आशिल्लो ते मटेरियल आतां आपणे हांगा हाडला आतां चुकून घातला म्हणजे चुकून घालून तेजेर कॉन्क्रिटूय चुकून घातला की
सारखी कितली गरज आहे असले करपाचें काम म्हणजे साधे इतके त्यांनी माणूस हांगा पोट्ट्यांनी पयशे जोडल्या हांगसरली आमची भाजये गांवची आनी माती हाडून हांगा घातल्या आनी आतां असले काम करता ते सरकाराचो हाजेर कांयच कंट्रोल ना कोणूच हें पळयना कितें चल्लां हें आतां ही JCB ताणें आतां ते डिस्कस करता हें कितें करपाचें हांवें तांकां सांगलें काडून उडोवया म्हणून हांगसर PWD इंजिनियरांनी आमी येवन पळोवचें पडटलें परत पोवचें पडटलें हो सादो गोश्ट न्ही जनतेच्या पयशांचो खेळ आसा हो ओवरऑल जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा अजून मांडलेलें आसा काडटा रे पळय सगळे मुद्दे मला सकट हांगा म्हाका सापडल्यात आमचो जो लेबर संघटना भाऊय हांगा आयला BBLचे हांगा कोणूच ना BBLचे इंजिनियर नाजाल्यार कोण तरी सुपरवायझर हांगा आसपा जाय तातूंत हांगा कोण ना हे प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर कोण तरी काम करता कितें चल्लां कितें अशी म्हणजे सरकारी कामाची सरकार आता पयलींच मिनिस्टर सेंट्रल मिनिस्टर नितीन गडकरी हांगा येवन गेला आनी आपली कामां अशी आसा तशी आसा हें सांगून गेला आज जर तुमी सत्य परिस्थिती पळय जाल्यार एक सादो फुटपाथ फ्लायओव्हरा वयलो तो सुद्दां करतना हांगा भ्रश्टाचार जाता हे सगळें यूज मटेरियल पन्ने बांदकामाची वेस्ट मटेरियल हांगा हाडून घालून ताचे वयल्यान हे लेट मारता सिमेंटाचो आनी सांगता आमी फुटपाथ केलो म्हणून हाजे वयल्यान हो जो आमचो फूड हे आसा रस्तो तेजी क्वॉलिटी कितें आसा ती हांव गरजेच्यान केन्ना कितें भायर पडत सांगपा येना हो जनतेच्या पयशांचो इबाड आनी नितीन गडकरी म्हाका दिसता हाजेर लक्ष दिवचें पडटलें तो जी क्वॉलिटी कंट्रोल आपली स्वताची म्हणटा ती जर अशी आसत जाल्यार फुडें त्या फुलाची कितें करतले आमी न्हू जर तुमकां ऑन जे मटेरियल घातला ते वेस्ट मटेरियल आनी ते सिमेंट यूज करता म्हणजे बॅगां पळयात त्या बॅगांची कांयच ट्रेडमार्क ना काय ना आनी ते पळयत जाल्यार सामके हलक्या क्वॉलिटीचे सिमेंट यूज करतात हे कॉन्ट्रॅक्टर दिलीप विटकॉनाचे असले जर सिमेंट आनी ह्या रस्त्याक ह्या हेका यूज केला जाल्यार ह्या रस्त्याचे लायफ कितें इतके हलगर्जीपणा आनी कोणूच हे पळयनात कोण ताचें कंट्रोल ना हे सामान परत घेवन जाय परत भरता ते आमी विचारता अशे प्रकार हांगा चल्ल्यात आनी जर हांगा कोणाचो देखरेख ना जाल्यार हें अशेंच जातलें आनी ताजो फायदो हे भायले बिल्डर हे भायले कन्स्ट्रक्शन